आता परिस्थिती अशी जाल्ली आहा की जायते कॉम्पिटिशन जाल्ली कारणान आमचे फर्निचरा डिमांड दिसान दीस कमी जायत वयता हँडमेड फर्निचराचो। हांव शराफत आनी हांव मडगांव नावेली धर्मापूरचो आनी ह्या धंद्यान आतां म्हाका एक 30-35 वर्सां जालीं। हांव गल्फ वॉरांतल्यान येयल्लो 92 तेन्नासून ह्या धंद्यान इनवॉल्ड आसा। आयज मेरेन हे धंद्याचेर हांव जियेता आनी म्हजो संवसारूय म्हाजी घरदार आनी भुरगींपणां हे धंद्याचेरूच सांबाळटा। आनी हो ट्रेडिशनला भशेन आतां ट्रेडिशनलूच हो धंदो आनी आमी हातीन करता। आमचे कडेन व्हडले मशिनरी असो प्लांट ना, पूण हांव हे कमिटीन मेंबर आसा आनी ही कमिटी कशी डिसिजन घेता ते प्रमाणे हांव चलता, तितून हांव सगळ्यांक घेवन चलता आनी आमी एक सगळे मेळून एक डिसिजन घेता की हे करया आनी कितें नाका तें। आनी आमचो लिडर आसा ज्योती गुप्ता बाणावली, तो कितें सांगता तेका आमी फॉलो अप करता। आतां आमचो प्रश्न हांगा असो आसा की दिसान दीस ही आमची रेट वाडत वयता, म्युनिसिपालिटीची जावं सोफ्याची जावं ही रेट वाडत वयता। ती रेट आमकां इतली टफ जाता की आमी ताका मॅनेज करूंक शकना। आनी सर सांगता, प्रमोद सर सांगता की हो धंदो ट्रेडिशनल धंदो भायल्या लोकांनी टेक ओवर केला अशी आमचेर आतां अशी परिस्थिती येयला की टेक ओवर आमकां सोडून दिवचो असो दिसता। जेन्ना धंदो तसो जाला आनी आमकां सोडून दिवचो दिसता तेचो फायदो भायले घेता आनी तो मागीर तो टेक ओवर करता। आमकां जर गव्हर्मेंट जर बरे भशेन फेसिलिटी दी आनी आमकां फक्त ट्रेडिशनल ह्या फेरयेच्या धंद्याक जर आमकां बरे भशेन फेसिलिटी दी जाल्यार आमी एका दुसऱ्याच्या हातीन जावं वचपाक दिवचे ना। आमी सांबाळटले, आमी कंटिन्यू करता। मारियो फर्नांडीस, हांव कार्पेंटर, ओरिजिनल कार्पेंटर। हांव हातीन काम करून वेपार घेवन येता आनी दुसरें म्हळ्यार न्हू आमकां मडगांव फेरेक न्हू जायते डिस्कावंट दिला। ते भाशेन हांव मागोता हे फावटी हिंगा आमकां वास्कोय डिस्कावंट दिवचो म्हणून। आनी चड कोण प्रमोद सांगता मागता आमी हातीन काम आमगे घराक येवन चोय आमी हातीन काम कोताय आनी फेरे हाड आमी वेपार रिंगताय। गेलते फावटी आमकडे दिलो गेल्ले 850 रुपया रनिंग मीटर आनी जे 1000 गार्बेज गेल्ली। ताका हांवें सांगलेलें ऑफिसराक आमी गार्बेज कोण आमी लागता कुडक देखून आमी घार घेवन वयताय, वेपार उरता तितलो आमी घार घेवन वयताय, आमकां गार्बेज कित्याक घेवपा जाय काय म्हणून। आनी दुसरें म्हळ्यार न्हू इन्शुरन्स केलो तेणी 150 रुपया। हांव पयशे भरूंक गेलोलो, हांव पयशे भरून आसूं येयला ऑफिसराक झोकोण कित्याक आमी हातीन होम मेड कोताय। हांव कार्पेंटर आनी हांव कमिटीचो मेंबर, हे सगळे आमी कमिटीचे मेंबर। हांव मागोता प्रमोद सावंत तुमी आमी मडगांव हेल्प केलें तशें करून हे फावटी आमकां वास्को कोचें कित्याक आमकां वास्को 8,500 घेता हिंगा सॉरी मडगांव 8.5 गेल्ले 6.5 गेले डिस्कावंट करून अशें आमी जगोण। आनी हांव मागोता हिंगाचो आमचो मिनिस्टर आहा तो तुमी आमकां हेल्प केला ते भाशेन वास्को हेल्प करचें म्हणून। म्हाजें नांव दुर्गेश शिरोडकर, हांव हँडमेड कार्पेंट्री करता। जालीं कितलीं वर्सां आमी वास्को सप्तकाक जावं प्रत्येक गोंयभर आमी आमची फर्निचर घेवन भोंवतात। आमी आयज वास्को जाले ते बरोबर आमी पणजे वयतले। आतां परिस्थिती अशी जाल्ली आहा की जायते कॉम्पिटिशन जाल्ली कारणान आमचे फर्निचरा डिमांड दिसान दीस कमी जायत वयता हँडमेड फर्निचराचो। हेच बद्दल गेल्ले वर्साक जेन्ना प्रमोद सावंत जेन्ना वास्को सप्तका येयल्लो आनी तेन्ना तेणी सणेकार खाजीकार हेंकां रिबेट दिवन तेंकां फेरयेचे सोपो हो सामको कमी केल्लो की मिनिमम केल्लो। तेच भशेन हांव आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की आमी बी हँडमेड आहा की थोडेच जाण उरलेले आहा की तेंकांय तुवें अशेंच हें करून हो हँडमेड एक आमचें ट्रेडिशन हें चलता तें आमकां मुखार दवरपा खातीर तेणी आमकां हेल्प करचें। तेच बरोबर कितें जाल्लें आहा वर्सान वर्स आमी दादले मनीसच फर्निचराक येताले, ओन आमच्यो बायलो मनश्यो एक 4-5 वर्सां जालीं बायलो मनश्यो बी ते हितून काम करून मुखार सरलेलीं आहा की हे फर्निचराची ट्रेडिशन अशी दवरुपाक आमकां गव्हर्मेंटान सपोर्ट करचो। आनी तेच बरोबर ओनू आमकां की जी फी वाडयल्ली आहा ती आमी फाल्यां आमचे हांगसरले आमदारा कडेन आमी वचपाचें आहा फाल्यां सकाळीं। तेणी आमकां तो आमकां अशेंच आसवा तो जेन्ना मडगांव HGPDAचो चेअरमॅन आशिल्लो अशेंच तेणी मडगांवची फेरी आमकां कमी केल्ली की आयज आमी तेज्या गांवांत येयल्ले आहा। आमकां एक आस आहा की तो जरूर कमी करतलो। तेच बरोबर आमी प्रमोद सावंता कडेन मागता की आमकां पणजे जी फेरी खूब म्हारग पडटा ती आमकां कमी करची आनी हेच्या मुखार आमकां हें ट्रेडिशन वाचून दवरुपाक जें उरलें ट्रेडिशन जे फिशरमॅन जावं दुधकार आहा जावं सगळे हांकां जी हें दिल्ली आहा तीच आमकां ही दिवची। Erminia Castagna and I am from Kurdori. So हांव काम करपाक लागले जायतीं वर्सां जालीं आनी फेरी पासून आमी सगळे फेरी भोंवताय केन्ना वयर सकयल जाता
पूण आतां पयलीं भाशेन आमकां जायना इतलें गिराक जायना कांय ना आनी आमी होममेड सगळो वेपार आमी घरा कडेन करताय आनी सगळी आतां म्हारगाय जाल ते भाशेन आमकां कांय प्रॉफीट आमून नाय हाडपा आहाय दवरपा आहाय दुदाचे सगळे हे कारण आमी चड कांय फायदो कांय जायना पूण तेरू फुड्यार आमी येताय कित्याक आमच्या भुरग्यांक चड असो इंट्रस्ट ना कार्पेंट्रीचो सो भुरग्यांक ना म्हणटरी ती आमी सांबाळटाय सो आमकां सपोर्ट जावप कोणाचो तरी सपोर्ट जाय आमकां हे आनी बिझनस आमी मुखार व्हरपाक आमी ते सकयल दवरपा दिनाय आमकां भर देखूनाय जाल्यार पासून आमी आनी मुखार जावपाय एक पावट सकयल जाता पूण इतलें मागता आमकां हे बिझनस आनी काबार जायना तुमी आमकां हेल्प करचो आनी आमी सदां आसतलीं